या पदयात्रेचे कोऑर्डिनेटर आणि उपस्थित त्या पदयात्रेक सामील जावपाक आयिल्ल्या म्हज्या भावांनो आनी भयणींनो, या देशांत खूब महनीय व्यक्ती जावन गेलो. तांणी देश स्वता बरोबर देशी अजरामर केलो. ज्याणी ह्या देशाची सुंदर अशी एक्टीव अशी घटना, जे घटना इतर देश सुद्धा आमकां फॉलो करतात, अशे तरेची ह्या देशाक घटना दिली. त्या घटनेचेर हा देश गेली 75 वर्सां सुरळीत आनी शांतपणे ह्या घटनेचो आधार घेवन फुडें वता. अशे पूजनीय श्री बाबासाहेब आंबेडकर हांच्या 134व्या बर्थ एनिवर्सरीचो कार्यक्रम साजरो करपाक आमी उपस्थित आसा. ह्या देशाचेर आक्रमणां जालीं आनी ह्या आक्रमणाक तोंड दिवन आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी, आमच्या पुर्वजांनी परत एकदा ह्या देशाक हें स्वातंत्र्य मेळून दिलें. स्वातंत्र्य मेळून दिलें, परंतु ती सांबाळपाची ताकद आनी कुवत नागरिकाच्या खंय तरी मनगटाक बळ हाडपाक लागून कायदो बरो कायदो आसले त्यो सगळ्यो गोश्टी जातात हाचो विचार करून ही कमिटी नेमली. त्या कमिटीचे अध्यक्ष भीमराव आंबेडकर आशिल्ले, बाबासाहेब आंबेडकर आशिल्ले, आनी तांणी कितले म्हयने कितले वर्सां पासून एक उत्कृश्ट अशी घटना आमकां सगळ्यांक दिली. विपरीत परिस्थितींत म्हणजे हे सगळे त्रास सोसून सगळे करून सुद्दां एक आमी सगळ्यांनी विचार करपा सारकी गोश्ट जी आसा की ताजेर जरी वैयक्तीक कितें तरी हें जालें, ताजे अपमान हे ते सगळे गोश्टी जाले, परंतु जे काम ताणें देशा खातीर आमकां अजून घेतिल्लें ते सगळे अपमान पोटांत गिळून ताणें सुंदर अशी घटना आमकां सगळ्यांक दिली. आनी आज त्या घटनेचेर आज देश आमचो फुडें सरत आसा. आमचे आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्रभाई मोदीजी यांचे स्वप्न आसा आनी स्वप्न आमच्या समोर दवरलेलें आसा. गेली 75 वर्सां आमी अविकसीत उरले, अजून आमी विकसीत जावनात. पण जे काही घटना आमकां दिली त्या घटने प्रमाणे आमचो देश जर आनीक असो बरो फुडें गेल्लो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी आज आमचे समोर आव्हानां सोंपता आशिल्लीं, परंतु अजुनूय आव्हानां आसात. आनी म्हणून एक स्वप्न जें आसा की आमी बेगिनात बेगीन विकसीत जावंक जाय, हें बाबासाहेबाचें स्वप्न आशिल्लें. तें स्वप्न पुरें करपाक म्हाका दिसता तांचो जर आदर्श आमी घेतलो, तांची ह्या भितरली घटनेंतली जी काही तळमळ आमी जर पळयली आनी ती तळमळ इतलीच आशिल्ली की हो देश मोठो जावं, आमी आसतले येतले वतले सगळे जातले, परंतु हो देश अजरामर व्हरूंक जाय, मोठो जावंक जाय. देशान ताची परत एकदा खंय तरी देशाच्या एक नंबराचेर आसूं ही जी तांची भावनांनी तांचें जें कितें स्वप्न आशिल्लें तें पुरें करपाक आमी सगळ्यांनी हातभार लावंक जाय. ह्या देशांत सगळें काही सुरळीत चलोवंक जाय आनी तें आमी सगळें करूं शकता. आमी आपआपलें जर योगदान त्या घटनेच्या माध्यमांतून आमी जर सगळ्यांक दिलें, आमी देशा खातीर थोडेशें वावरलें, समाजा खातीर थोडेशें वावरलें, जाल्यार निश्चितपणे 2047 आमी निश्चितपणे विकसीत जावंक शकता, जगांत ते एक नंबर शक्ती जावंक शकता हो एक विश्वास घेवन आनी ताचोच भाग म्हणून ही रॅली आज आयोजकांनी आयोजीत केला. हांव तांच्याय मना पासून हांव धन्यवाद दिता. केंद्र सरकार, राज्य सरकार, बाकी सगळे सरकारी डिपार्टमेंट जे आहा ती ह्या तांचे सहभाग ह्या आसा. आनी आमी जे काही आमचे समोरचे स्वप्न दवरलेलें आसा ताका रजीत 24 तासांतले आमी खंय तरी एक तास सुद्दां देश म्हणून, राष्ट्र म्हणून, समाज म्हणून जे कितें ह्या महापुरुशांनी जे कितें केलें ताचे उपकार आमी केन्ना जन्मजन्मी विसरपाचें ना. इतलें बरें काम कितें करून दवरलें आसा, फक्त आमकां तयार दिल्लें आसा. आमकां जेवण फक्त खावपाचें इतलेंच आसा, जेवण तयार आसा आनी तें जर आमी योग्य पद्दतीन समाजाक दोळे समोर दवरून, देशाक दोळे समोर दवरून आमी वावरलें, इल्लेशें आमचें योगदान दिलें जाल्यार आमी खरोखरूच एक वयले हो देश पयलीं जसो आशिल्लो त्या वयल्या स्थराचेर वचूंक शकता. ते करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी योगदान दिवचें. बाबासाहेब आंबेडकराच्या ह्या 134व्या बर्थ एनिवर्सरीच्या माध्यमातून आमी ताची प्रेरणा घेवन
आम्ही या सगळ्या देशाच्या विकासात हातभार लावतो ही सगळ्यांनी विनंती करतात आणि मनापासून सगळ्यांना देव बरे करू म्हणता भारत माता की जय. Thank you, sir. I now request Dr. Vivek Pawar, Deputy Director, Director of Sports and Youth Affairs, to propose the vote of thanks. Respected dignitaries on the desk and my dear friend, very good morning to you all. As we come to the end of the formal function of Jai Bhim Padayatra, organized by Director of Sports and Youth Affairs, to commemorate the 134th birth anniversary of Dr. Babasaheb Ambedkar and also celebration of the 75th year of the Indian Constitution. So on behalf of Director of Sports and Youth Affairs, I take this opportunity to extend my heartfelt gratitude to Honorable Union Minister for State, Shri Sripad Bhau Naik, for accepting our invitation and being with us today. Thank you very much, sir. I also like to thank the Registrar of Goa University, the NSS Coordinator, Deputy Director NYK for their wholehearted support and cooperation. I also like to thank our Director, Sir Arvind Putkar, for taking this initiative to organize this rally within a short period of time and for his guidance and support. I also like to thank the social organization Yugnaik and their members for being with us. I also like to thank the NSS program officer, the head of institution for deputing their volunteer years. I also like to thank the press and electronic media for covering this program. Last but not the least, I would like to thank each one of you present here for organizing this rally. Thank you very much. I would now request one program officer to please come forward and read the preamble. Hey, program officer. Mic घ्यायला mic घ्या Take your right hand. Red Sultan. All raise your right arm forward. We, the people of India, having solemn resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, to promote among them all. Fraternity assuring the dignity of the individual, and the unity and integrity of the nation. In our Constitution Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this Constitution. Jai Hind.